नमस्कार. दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र हातून आयज आमी तुमकां मुरगांव तालुका वार्तापत्र वाचून दाखयता. बरोवपी आनी वाचून दाखोवपी संतोष खोर्जवेकर. वेर्णा ते सडा मेरेनच्या 4 पदरी मार्गाक जोडून मुरगांव बंदरांतल्या येरादारी खातीर उबारिल्ल्या जोड पुलाचें काम पुराय जाल्ल्यान आतां बेगिनाच तो येरादारी खातीर उक्तो जावपाचो आसा. तशें जाले उपरांत वास्को शहर तशेंच साडा वाठारांतल्यान वास्को भायर वचपी ट्रॉली आनी ट्रक हांकां त्या पुलाचो वापर करचो पडटलो आनी ते खातीर मुरगांवांतल्या सडा बोगदा रुमडावाडो जेटी तशेंच वास्को शारांतल्या कांय वाठारांनी जावपी प्रदुशणाचेर नियंत्रण हाडपाक मजत जातली म्हणपाक हरकत ना. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें हालींच केंद्रीय मंत्री सोनोवाल हांची दिल्ली हांगा भेट घेवन मुरगांव बंदरांतल्यान जावपी आयात निर्यात वाडोवपा संबंदान चर्चा केल्या. तशेंच मुरगांव बंदरांत येवपी पर्यटकांच्या क्रूज बोटीच्या टर्मिनसाच्या कामाची म्हायती करून घेतल्या. कारण फुडल्या 7 म्हयन्यां भितर व्हडा प्रमाणांत पर्यटकांक घेवन क्रूज बोटी मुरगांवांत येवपाच्यो आशिल्ल्यान ताचो राबितो आनी हेर सुविधांची जबाबदारी राज्य सरकाराची आसपाक शकता. हें सगळें खरें आसलें तरी बंदरांतल्या येरादारी खातीर लागसारच्या वाठारांत प्रदुशण आपूण जावपाक दिवचो ना अशें थाळावो आमदार संकल्प आमोणकर हाणें उलोवन दाखयलां. वेळसांव पाळी ग्रामसभेन रेल्वे दुपेट मार्गाक विरोध करपी थाराव मानून घेतला. सरपंच मारिया गोवया हिणें रेल्वे मंडळाक काम सुरू करपाक लेखी मान्यताय दिल्ल्याची म्हायती पंचायत वाठारांत पातळ्ळी आनी गांवांत एक तरेचें वेगळेंच वातावरण तयार जालें. त्याच फाटभुंयेर सरपंच गोवया हांच्या येजमानके खाला ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेक हाजीर आशिल्ल्यांनी सरपंचांक वेगवेगळ्या पद्दतीन प्रस्न विचारून आपणाली तिडक उक्तायली. सरपंच मारिया गोवया हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळें की रेल्वे दुपेट मार्गाक विरोध करपाचो अधिकार पंचायतीक ना, पूण थळाव्यांचो विरोध वा आक्षेप आसा जाल्यार तशें बरोवन रेल्वे मंडळाक कळोवं येता अशें सर्वोच्च न्यायालयान आपणाल्या आदेशान म्हटिल्ल्याचें सरपंच गोवया हांणी स्पश्ट केलें. वैयक्तीकरित्या रेल्वे दुपेट मार्गाक आपलो सदांच विरोध आसतलो, पूण तेच बरोबर ह्या विशयाचेर आपूण सदांच गांवच्या लोकां बरोबर आसतली म्हूण स्पश्ट केलें आनी प्रकरण तितल्याचेरूच निभावलें. फाटलीं कांय वर्सां वास्को मतदारसंघाची उदरगत म्हणटा ती जाल्ली ना. ताका लागून उदरगतीच्या बाबतींत वास्को 25 वर्सां फाटीं उरला. हें भरून काडपा खातीर सद्या वास्को मतदारसंघान वचत थंय नेटान कामां सुरू आसा अशें आमदार दाजी साळकर हाणें उलोवन दाखयलां. वास्को शारांतले रस्ते फोडून जमनी पोंदच्यान लायटीचे केबल घालपाचें काम जवळ जवळ 50% परस मायज पुराय जालां. तेच बरोबर उदकाची पायपलायन सुद्दां बदलपाचें काम सुरू जालां आनी हाका लागून येरादारीक तशें लोकांक त्रास जावपाक लागल्या. बायणा वाठारांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां एकूय सरकारी प्रकल्प जाल्लो ना. आयज थंय मार्केट प्रकल्प, पालिका उद्यान तशेंच नुस्त्या मार्केट मेळून 3 प्रकल्पाचें काम सुरू जालां. शारांतल्या नुस्त्या मार्केट बांदून तयार जालां. फुटपाथांचें काम सुरू जालां. हें सगळें करता आसतना वास्कोच्या जनतेन थोडो त्रास सोंसचो पडटलो, कारण फुडाराक वास्को शार सुंदर आनी नितळ दिसतलें अशी आस्त आमदार साळकर बाळगून आसा. देशांतल्या विंगड बंदरांनी काम करपी कामगारांचो पगार आनी हेर सुविधा वाडोवन दिवपा संबंदी वेवस्थापना बरोबर जाल्ल्या कबलातीची अंमलबजावणी करपाक केंद्र सरकार कळाव लायता म्हूण निशेध करपा खातीर देशांतल्या हेर बंदरां सयत मुरगांव बंदरांतल्या कामगारांनी सडा हांगा आशिल्ल्या मुख्यालया सामकार एकठांय येवन निदर्शनां केलीं. कामगारांचो पगार वाडोवन दिवप, हेर सुविधा लागू करप तशेंच रिटायर जाल्ल्या कामगारांक ज्यो सुविधा मेळपाक जाय त्यो दिवपाचें मानून घेवन वेवस्थापनान तशी देशांतल्या 6 मुखेल कामगार फेडरेशनाच्या प्रतिनिधी बरोबर कबलात केल्या. पूण त्या कबलातीची अंमलबजावणी करपाक केंद्र सरकार काळाव लायता म्हूण कामगारांनी एकठांय येवन निशेध केलो. कामगार फुडारी उल्हास ठाणेकार, शाहीर खान आनी हेर कामगार फुडाऱ्यांनी ह्या वेळार कामगारांक मार्गदर्शन केलें. चिखलेचें सरकारी हॉस्पिटल सरकारान बांदून तयार केलें तरी आजुनूय कांय गजालींचो उणावो आशिल्ल्यान दुयेंत मनशांक जायते फावटी बरो त्रास सोंसचो पडटा. ह्या हॉस्पिटलाचो वापर सद्या मुरगांव, वास्को आनी दाबोलेच्या लोकांक जाता. हांगा सद्या दोतोर आनी नर्सींची सामकी गरज आसा. कारण भलायकी खात्यान विंगड दुयेंसां खातीर तशे विभाग तयार केल्ले आसले तरी
कांय दोतोरांचो उणाव आशिल्ल्या कारणान दुयेंतीक मडगांवां नाजाल्यार बांबोळे वचचें पडटा. ही गजाल भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या कानार पडना फुडें 2 दिसां पयलीं ताणें अचकीत ह्या हॉस्पिटलाक भेट दिवन पळोवणी केली. उपरांत उलयतना सामक्यो गरजेचे प्रस्न फुडल्या 2 दिसां भितर आपूण सुटावो करतलो अशें उतर मंत्री राणे हाणें दिलें. मुरगांव तालुका वार्तापत्र बरोवन धाडपी आनी वाचून दाखोवपी आशिल्ले संतोष कुर्जुवेकर.